इश्टांनो, आतां आमी शिंपयेंतलीं मोखयां आयकुया. एके कॉलेजीन एकलो प्रोफेसर शिकयतालो आनी एक दीस तो क्लासींत आयलो आनी आपल्या बोल्सांतलो 500 रुपयांचो एक नोट काडून ताणें भुरग्यांक दाखयलो आनी म्हणलें, वो नोट कोणाक जाय? सगळ्या भुरग्यांनी हात वयर केले. तेन्ना प्रोफेसर म्हणटा, बरें, पूण तुमकां दिवचे पयलीं म्हाका कितें तरी करूंक आसा. तो नोट आपल्या हातांत तो घेता आनी असो चिड्डिता मुड्डिता, सारको नोट चिड्डून मुड्डून वेगळोच कसो जालो. आनी मागीर तो मुड्डिल्लो नोट हातांत घेवन तो तांकां विचारता, आतां हो कोणाक जाय? बऱ्याच भुरग्यांनी हात वयर केले. तेन्ना हो प्रोफेसर तो मुड्डिल्लो नोट धरणीर उडयता आनी पांयांनी तो माडयता, घश्टीता आनी मागीर विचारता, आतां हो नोट कोणाक जाय? थोडे हात वयर गेले. पयले सगळ्यांचे हात वयर गेले, मागीर थोड्या उण्या भुरग्यांचे हात वयर गेले, आतां थोड्याच भुरग्यांचे हात वयर गेले. तेन्ना तो सकयल पडलो नोट हातांत घेवन प्रोफेसर म्हणटा, हो नोट हांवें कितें केलो ताचेर आदारून ताचें मोल उणें जायना. कित्याक ताचें मोल सरकारान ठरयल्लें आसा. तो सरकारान छापलो आसा, देखून ताका मोल आसा. कितेंय जावं त्या नोटाक मोल आसा. आनी कोणी घेवंक तयार ना. तो नोट जर हांव बँकेंत गेलो आनी बँकेंत हांवें दिवन बरो नोट घेवं येता. तो मातसो म्हेळो जालो वा कुडके जालो, पूण ताजे नंबरांनी सारके आसूंक जाय. बँक पाटींक येता. मागीर प्रोफेसर तांकां म्हणटा, हांतल्यान आमकां कितें शिकूंक आसा. आमचें मोल कोण ठरयता? आमकां जाणें रचल्यात ताणें ठरयल्लें आसा. आमकां कितेंय जावं, लोक आमकां सकयल उडयता, सहकार दिना, आमचे विशीं कितें कितें उलयता, बोगलांट घालता, आमकां सकयल्या नदरेंतल्यान पळयता, हे सगळे लोक करता न्ही. पूण हाका लागून आमचें मोल उणें जायना. कित्याक आमी देवाच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची. ताणें आमकां रचल्यात आनी आमी ताची भुरगीं. हें जर चिंतप आमचे भितर बळ जालें, मागीर आमी आमचे विशीं उणेपणाची भावना घेवन जियेना. इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स. आमी सगळीं एकूच. आमचो रंग वेगळो जायत, आमची उंचाय मोठाय वेगळी जायत, आमचो धर्म वेगळो जायत, आमची संस्कृती वेगळी जायत, आमची भास वेगळी जायत, आमची खाणां जेवणां वेगळीं जायत, आमी जियोचो वाठार वेगळो जायत, आमचो देश वेगळो जायत. पूण सगळीं आमी ह्या भुंयेचेरच जियेता न्ही. हे धर्तरेचेरच आमी आसा आनी आमी एक. हें चिंतप जेन्ना येता तेन्ना आमी शांतीन जियेता. कित्याक संवसारार आज झुजां झगडीं वाडूंक लागल्यात. हांव बरो तूं खोटो. तुवें आदीं तशें केल्लें तुज्या मालगाड्यांनी, आतां हांव तुका अशें करतां. पळय, आमी असल्याच नाका जाल्ल्या गजालींनी बुडत वेता आनी आमी सकयल देंवता आनी दुसऱ्यांक सकयल देंवयता. आमचें मोल कितें तें आमी समजून घेवना. अमक्या गांवांत हांव जल्मलो म्हणून हांव कितें व्हडलो जातां? अमक्या एक धर्मान जल्मलो म्हणून हांव ल्हान जातां? म्हज्या रंगाचेर आदारून हांव व्हड वा ल्हान जातां? अशें ना न्ही. पूण हें आमी समजून घेना. आमकां हेच वांटे फांटे जाय आनी हेच आमी आमच्या ल्हान घोंटेरांत जियेता. जेन्ना आमी आमचो घोंटेर सोडून
सगळीं आमी एका घोंटेराची सुकणीं हें चिंतप आमच्या मदें येताना आमचें जिवीतच वेगळें जाता पळया. सगळीं म्हजी भाव भयणी, कोणूय जावं ती म्हजी, हांव तांचो, हें चिंतप आमकां येवंक जाय. आनी असलें चिंतप आमच्या घराण्यांनी पयलें सुरवात जावंक जाय. आमच्या आवय बापायनय शिकोवंक जाय. मागीर आमच्या मंदिरांनी, आमच्या इगर्जांनी, आमच्या मशिदींनी, आमचे धर्म जागे आसात थंय असले शिकोवण मेळूंक जाय. आमच्या इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी मेळूंक जाय. भेदभाव आसूंक उपकारना. अशें जाल्यार मात्र एक मनीस म्हणून आमी जियेता. नाजाल्यार आमकां आनी मनजातींक कितें फरक? मनजाती पळय काय बऱ्यो जियेतात. आपल्या वाठारांत ती बरी आसा न्ही. पणजेचे सुणें पेडणे वचून त्या सुण्या कडेन झगडचें ना न्ही. झगडना. ती पणजेची सुणीं पणजेच आसतात आनी पेडणेची सुणीं पेडणेच आसतात. मनजातीक आपलो म्हणल्यार वाठार आसा. चड करून ती आपलो वाठार सोडून वचनात. केन्ना वेतात जेन्ना तांकां खाण जेवण मेळना, उदक मेळना, वा तांकां आपली वंशावळ वाडोवंक जाय, जोडीदार मेळना, तेन्नाच ती आपलो वाठार सांडून दुसऱ्या कडेन वेतात. ना जाल्यार ती आपल्याच वाठारांतच जियेतात. मनीस मात्र पळय स्वार्थी. ताका कितलेंय आसल्यार पावना. आनी चड आसल्यांक आनी चड आशा, आनी इल्लें भितर घालुया दुसऱ्यांचें. हाका लागून मनशाचें जिवीत दुखी जाता. आमी एक नवो संवसार घडोवंक जाय. आनी नवो संवसार घडयतलो जाल्यार आमी एकल्यांनी एक नवो मनीस जावंक जाय. जेन्ना हांव एक नवो मनीस जाता, दुसऱ्यांक नवे मनीस जावंक हांव प्रेरणा दिता, तेन्ना बदल घडटा. तर आमी नवी मनशां जावया. एक नवो संवसार जो मोगाचेर, सेवेचेर, सहकाराचेर, शांतीचेर, एकवटाचेर बांदलेलो आसतलो. आनी तसलो संवसार घडोवपी आमी नागरिकां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.